आमचे मदीं हजर आसा महाराष्ट्राचे माननीय मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी, आमचे गोयचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ आणि इतर सगळे मान्यवर। हांव व्हडलेशें उलोवंक वयचो ना, पूण एक दोन प्रसंग तुमकां रवी बाबा कडेन म्हाजे जे पळय चर्चे येयल्ले रिसंटली ते थोडेशे तुमकां हांव याद करून दितलो। त्याच प्रमाणे पयर जेन्ना तेचें निधन जालें त्या दिसा एक दोन भुरगे म्हाका मेळ्ळे जे तेजे कॉलेजीन शिकले। एक भुरग्यान म्हाका सरळ सांगलें की आपूण म्हणपा लागलो हांगा BSc करपाक शकचे नासलेलो, फक्त रवी बाबाच्या विजनाक लागून आपूण हांगा BSc करपाक शकलो। तेणें ही कॉलेज स्थापन केली आनी ते खातीर हांगा शिकपाची एक संदी निर्माण जाली। पयले दीस दोगूय आमी बसलेलेशे, एक 15 दीस पयलीं त्या दीस तो म्हाका म्हणपा लागलो, अरे गणेश म्हणपा लागलो तूं कितें करता थंय? लोकांक लागून काम करपा जाय म्हणपा लागलो। मागीर हांवें म्हणलें ताका, साहेब म्हणलें पळय तुवें आयुश्यभर म्हणलें जें पळय कितें केलां तें लोकांक लागूनच केलां। तेन्ना म्हाका म्हणपा लागलो, अरे तूं म्हणपा लागलो कितें आसा? तूं म्हणपा लागलो परत पुनर्जन्म घेतलो मनीस म्हणपा लागलो म्हाका। हांव म्हणलें खरी खबर, देवाक जर जाय जाल्यार हांवें तशें जाता। म्हाका ताणें स्पश्ट शब्दान सांगलें की मनशा कडेन म्हणपा लागलो कितली संपत्ती आसूनी संपत्ती उपयोग पडना म्हणपा लागलो। एकदां जर समज थंय येयली न्ही तुका आपण ह्या वांगडच्यान हें घे तुका एक सेकंद सुद्दां जीवन मेळचें ना म्हणपा लागलो। आपणें म्हणपा लागलो हें काम केलां आनी तेवूय म्हणपा लागलो तूं त्याच पद्दतीन म्हणपा लागलो वाग। ही तेजी उतरां निमाणकडेची। म्हाका दिसता की रवी बाबाक कितें जाणीव जाली जाल्यार हांव नकळो, पूण तेणी ज्या पद्दतीन म्हजे कडेन टॉक केलें तेजे घरान ही गजाल म्हाका खूब म्हणजे एक जालें दुख्ख जालें। पूण तुमकां एकच सांगता की म्हाका दिसता की रवी बाबान जें पळय नेतृत्व दिलें ह्या गोंयाक तें खूब मोठें आसा। हांव देवा कडेन मागन की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तेज्या कुटुंबियांक सगळ्यांक हें दुख्ख सोंसपाची ताकद दिवं।